हांव स्टॅनली फेर्नांदीस कांसावलेचो. मुगेलो डॅडी जोगीम फेर्नांदीस, फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ द GRE, and my grandfather was the second president of the GRE. I would like to explain why I have removed this video. GRE म्हाका इनवायट केल्लो मुगे डॅडीक आनी मुगेल्या ग्रँडफादराक फेलिसिटेट करपाक, and I went for the 50 years of golden jubilee for the celebration of their 50 years. की मुगे डॅडी गेले आनी मुगेलो ग्रँडफादर गेलो फोटो मागून वयलो, आनी फोटो वयलो आनी तेणी घालूंक ना, कित्याचेर सोविनराचेर घालूंक ना तें बरें आहा, पूण म्हाका तरी इन्फॉर्म तरी करपाक जाय आसलें ते फोटो घालूंक नाय म्हूण. ते फोटो वयले आनी कितें केलें तें म्हाका खबर ना. सो ते फोटो घालूंक नाय जाल्यार म्हाका पासून इन्फॉर्म करूं नासलें बाबा आमी ते फोटो घालनाय म्हूण. जाल्यार कित्याक घालनाय तें म्हाका सांगपा जाय आसलें, नाजाल्यार तुमी म्हाका एक रिजन दिवपा जाय आसलें. तुमी म्हाका एक रिजनूय सांगूंक ना. तेका लागून थिंग येतोरी म्हाका कळ्ळें, तेका लागून म्हाका तें अपसेट जालो. सो हें मुगे फॅमिलीक एक इन्सल्ट दिसो. मुगे फॅमिलीक एक दोग जाण आमगे फॅमिलींतले प्रेजिडेंट जाले. सो दोगांयकूय आमकां तो एक फॅमिलीक इन्सल्ट दिसतालो. तेका लागून तें म्हाका दूख लागली. मुगे डॅडी प्रेजिडेंट, तेका लोकांनी बेश्टो एलेक्ट करूंक ना. तो फिशरमॅनांक हेल्प करतालो फायनान्शियली ऑर नॅट्स हाडून दिवन. गिल नॅट्स हाडून दितालो तेका सगली फिशरमॅनांक हेल्प करतालो, नॅट्स हाडून दिवप, आनी पयशे घेयन आहलो, उदार दितालो आनी जोडून पयशे दियाय म्हणटालो. डॅडीनूय केल्लें, मुगेले मामीनूय केल्लें, आनी हें सगळी हेल्प करून तो फिशरमॅनाक वयर सोराय म्हूण सांगतालो. तेका जाय आसलोलें फिशरमॅन वयर सरपाक, आनी तेका लागून तो फिशरमॅनाक जाता तितलें झाड बी हाडून दिन हेल्प करतालो. हे आख्खे वेलसांवचे फिशरमॅनाक खबर आहा. आख्खे वेलसांवचे फिशरमॅनाक हांव सांगता, सगल्यांक खबर आहा, आनी सगल्यांक मुगे डॅडीन हेल्प केले. थोडे हेल्प केले नासतले, थोडे उरले आसतले, पूण तेंकां सगल्यांक चडशीं मुगे डॅडीन फिशरमॅनाक हॉलांत जावं कासाले जावं वेलसांव दांड्या सगल्यांक मुगे डॅडीन हेल्प केल्ले. तो बेस्ट प्रेजिडेंट जावंक ना, तेका तो हेल्प करता म्हूण लोकांक तेका प्रेजिडेंट एलेक्ट केलो. वॉट हॅपन्ड वॉज when everyone was giving the talks, okay, everyone was giving the speeches, like Captain Virato was there, Alina Saldana was there, Father Hermito gave the speech, and then Christopher Fonseca, he gave the speech. But in that speech, I never heard of my father, who was the president and founder member of the GRE. No one ever talked about he was the president of the GRE. Everyone only talked about Matani and GRE president and Olencio. Everyone was talking about these people only. But where were the struggles of my father? Where were the struggles of my grandfather? They never mentioned anything. They never mentioned about the first president, the second president, the third president. Nothing was there on this thing. For the first president and second president were from my family, but no one talked about my father and grandfather. So I felt like I was brought there to insult me. So I think that this was done purposely by the president and the general secretary. What right does it take that my father was not felicitated? Why was that done? Because if he was not the first member of the GRE, then would you have celebrated this 50 years today? Because they were there and they had come forward, that's why this GRE was formed. And Matani was called just because they didn't have the education, didn't know how to make the paperwork. Like he was the one who was educated. So to take it forward, these people invited Matani, and then he was being made the general secretary of the GRE. So I am not against Matani. Matani was a good person. He was a good human being, and his contribution should be credited. And he took it forward because he was there. This whole thing happened, and this movement came forward because of Matani. He actually was a spirit
to all of us, because without Matani this would have not have happened. But same way, if my father and grandfather, if they were not there, this would also have not happened. So the credit goes to the first president and the second president also, and the third one also. But these people, they did not mention their in their whole speech. जेन्ना फंक्शन स्टार्ट जालें तेन्ना एकलो एक स्पीच दिवपाक लागलो आनी हिस्ट्री सांगपाक लागलो. ती हिस्ट्री सांगता तो सगळी स्टार्ट करता आसतना मातानीचेर स्टार्ट केली आनी ती एंड जाता आसतना पासून न्हू ती मातानीचेर आनी आग्नेलो फेर्नांदीस रॉड्रिगीस ते प्रेजिडेंटाचेर आनी तेंचेरूय एंड जाल्या. थिंगा मोदें म्हाका दिसता तो हिस्ट्री सांगता तेका फूल हिस्ट्री तेका शिकोवन हाडूंक ना. कित्याक तो शिकोवन हाडलो जाल्यार न्हू तो आमगे ते प्रेजिडेंट आहलो तेंचे कितेंय तरी नांव काडटा आहलोलो, कित्याक तेंकां ती हिस्ट्री खबर ना आनी तेका ती हिस्ट्री जॉग्राफी सारकी शिकयली ना. सो तो आपणागे हिस्ट्री शिकोवन येयला आनी तेणें आपणागे हिस्ट्री सांगल्या. आतां ते कोण हिस्ट्री शिकयल्या ती म्हाका खबर ना. सो म्हाका दिसता तेणें ती हिस्ट्री सांगता आसतना फर्स्ट प्रेजिडेंटा तो इसरोला, सेकेंड प्रेजिडेंटाकूय तो इसरोला आनी थर्डूय प्रेजिडेंटा तो इसरोला. हेणी आपणागेलें कितली कॉन्ट्रिब्युशन ते GREक दिलोलें, गोंयचो रापणकारांचो एक वोट, हेंकां आमगे हे सगळे प्रेजिडेंटान कितली कॉन्ट्रिब्युशन दिलोलें, तेंचे सॅक्रिफायसीस खूंय गेले ते तुमी डिस्कसूच करूंक न्हय. जरी तर ते पॉयंट्स तुमकां डिस्कस करूंकूच ना जाल्यार तूं हिस्ट्री कसली सांगली ती म्हाका कळपाक जाय. तुमकां हिस्ट्री तो सांगपाकूच कळना जाल्यार तुमी हे मनशाक हिस्ट्री सांगपाक हाडपाचोच न्हू. हें तुमचें चुकलां. कित्याक हिस्ट्री सांगता आसतना थिंगा आमगे डॅडीचें नांव मेन्शन जावपाकूच जाय आसलें, कित्याक तो फावंडर मेंबर एंड द प्रेजिडेंट ऑफ द GRE. हें तुमी चुकले. 1975 जेन्ना आमगेलो डॅडी प्रेजिडेंट जाल्लो ऑफिशियली, आनीक 1978 मुगेलो ग्रँडफादर प्रेजिडेंट जाल्लो. पूण मुगे डॅडी तेन्ना 1975 पयलीं पासून तो ग्रुपाचो लिडर आहलोलो. 1974 73 पासून तो एक लिडर आहलोलो, रापणकारांचो एक लिडर आहलोलो. आनी GRE जेन्ना ऑफिशियली फॉर्म जाली तेन्ना तेका प्रेजिडेंट थिंगा केलो. सो आफ्टर दॅट माय ग्रँडफादर बिकेम द प्रेजिडेंट आनीक तेज उपरांत थर्ड प्रेजिडेंट जालो आनी 1992 आग्नेलो फेर्नांदीस तो फोर्थ प्रेजिडेंट जालो. सो जेन्ना हांव उलयतालो थोडे GRE मेंबर आहलोले म्हजे सायडीन उलयत तेन्ना मुगे ग्रँडफादराक फर्स्ट प्रेजिडेंट म्हूण चिंतपाक लागले. सो तेदोन तेंकां हांवें सांगलें तो मुगे फर्स्ट प्रेजिडेंट डॅडी फर्स्ट प्रेजिडेंट आहलो आनी ग्रँडफादर सेकेंड प्रेजिडेंट आहलो. सो ते GREचे मेंबरांक खबर ना आनी हें सगळ्यांक खबर आसपा जाय म्हूण ते फोटो घालपाक इम्पॉर्टंट आहलोले. सो ते फोटो घालूंक न्हय. तेन्ना फोटो घायले आनी तेंचेर थिंग बरयलें सगळ्याक बाबा हो फर्स्ट प्रेजिडेंट, हो सेकेंड प्रेजिडेंट, हो थर्ड प्रेजिडेंट. तेन्ना सगळ्या लोकांक कळटा बाबा कोण GRE फर्स्ट प्रेजिडेंट आहलो, कोण सेकेंड प्रेजिडेंट आहलो आनी कोण थर्ड प्रेजिडेंट आहलो. आनी आख्खे मिटिंगेक थिंगा एकल्या मनशाक तें प्रमोट करताले. हांव नको कित्याक एकल्या मनशाक प्रमोट कोत्ताय ते. आनी थिंगा हे सोविनराचेर हो सोविनर आहा तेजेर एकूच मनशाचे फोटो आहाय. मुगे डॅडीगे तेंगेले कांय फोटोच न्हय. हे तूं चोयल्यार कळटा हिंगा एकूच मनशाचे चड फोटो दिसताय. चोय हिंग सगळे हितून एकूच मनशाचे फोटो दिसताय चड आनी कोणाक दिसना. आतां हे GRE फंक्शन केल्लें तें कोणाक प्रमोट करपाक? एकूच मनशाक प्रमोट करपाक. ऑलेन्सियोक प्रमोट करपाक वो कोणाक प्रमोट करपाक तें हांव नको. जेन्ना मातानी साल्लाना जनरल सेक्रेटरी आहलो आनी मुगे डॅडी त्याच टायमार प्रेजिडेंट आहलो, फर्स्ट प्रेजिडेंट. सो काल जे लोकांनी स्पीच थिंगा स्पीच दिल्ले सगळे डिग्निटरीज येयल्लोले तेणी स्पीच दिल्ली आनी ते स्पीची थिंगा मुगे डॅडीचें मातशें पासून काडूना. सगळे मातानीचें उलयताले. सो म्हाका दिसता जनरल सेक्रेटरीक चड रिस्पेक्ट आहा आनी प्रेजिडेंटाक रिस्पेक्टूच ना. सो हांव आतां आग्नेलो रॉड्रिगीस हो आतां प्रेजंट प्रेजिडेंट आहा तेका हांव एक क्वेश्चन कोत्ता. जरी तर आमी ऑलेन्सियोक सिमोईस तेका जनरल सेक्रेटरीक तेजेंच उलयलें आनी तुजें कांय उलय नासतना तेकाच चड रिस्पेक्ट दिलो जाल्यार
तूं प्रेजिडेंट जावन कितें फायदो जालो. आमी जरी तर जनरल सेक्रेटरीक चड रिस्पेक्ट दिताय जाल्यार प्रेजिडेंटाक रिस्पेक्ट दिनाय जाल्यार फायदो कितें जालो. तो फिशरमॅन पासून न्हू, दॅट इज सेपरेट थिंग. पूण थिंगा एक रिस्पेक्ट आसता, प्रेजिडेंटाक एक रिस्पेक्ट आसता. थिंग प्रेजिडेंटाक रिस्पेक्टूच ना, सगळे फोटो तेजे, सगळे तेजे, आनी प्रेजिडेंटाक कांयच ना. जेन्ना 75 इयर्स घोडे तुमी सेलेब्रेट करतले आनी तेन्ना जरी तर आग्नेलो लोक सायडीन काडून प्रेजिडेंट आहा तेका सायडीन काडून हालीं आमी ऑलेन्सोचेच उलयलें जाल्यार कशें जातलें. एज अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन हांव GREक रिक्वेस्ट कोत्ता प्रेजिडेंटाक की जेन्ना तुमगे ती एलेक्ट कोत्ताय कोणी कमिटीक, तो फिशरमॅनूच आसपाक जायो, तो दुसरो हितून तूं आसपाक जायना. कित्याक ते फिशरमॅनाकूच खबर आहाय दूख आनी ते त्रास आनी ते कितू कोश्ट पडटाय ते. कोण जे भायर वचनाय दर्यांत तें खबर नाय ते कोश्ट कितें ते. सो तेंकां कोडपाक लागोन हे GREचे मेंबर जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय तेंकांच तुमी मेंबर कोरचे, दुसऱ्यांक भायल्यांक काडून मेंबर कोरचे न्हू. सो आमगेले आतां भुरगे आहाय, आतां आमगेले हें जनरेशन आहाय ते शिकलो आहाय, सो तेंकां तुमी मेंबर कोरचे. कित्याक हेजे मुखार मेंबर आहाय ते आमगे काबार जायत वयताय, थोडे जाण मोत्ताय, थोडे जाण भायर वयताय. सो आमगे गोंयचे भुरग्यांक तुमी मेंबर कोरचे, GREचे मेंबर कोरचे आनी तेंकां एलेक्ट करून तेंकां ते तुमच्यान एक बरें मुखार ते GRE हें मुखार व्हरपाक आनी मुखार तें चलोवपाक तेंकां हें तुमच्यान बरें चलोवंक शकताय. कित्याक एकवोट आख्खे रांपोणकारा मदें एकवोट गरजेचो. आयज एकवोट ना म्हणून हे सगळे सोसायटी जाले, सगळे डिफरंट सेपरेट गेलो आहाय. हेंकां तुमी एकठांय करून हाडपाक गरजेचें. कित्याक जरी तर एकवोट ना जाल्यार कांय ना, हे सगळो फायदो काडटाय. कित्याक आमी फिशरमॅन एकवोटान नाय, आमचो फायदो थिंगाच काडलो आहा. मडगांव वच लुट्टाय आनी खूंय वच लुट्टाय आमकां. तुमी कोण मुखार सरोन तें एक्शन घेवपाक रेडी नाय, कोणूय जबाबदारी घेवपाक रेडी ना. तूं चोय हांव चोय हें चलना. सगळे एकठांय जाल्यारूच हें मुखार चलतलें, ना जाल्यार ही GRE काबार जातली आनी हे सगळे फिशरमॅन काबार जातले.